हरे कृष्ण. मेगेल नाव स्वाती कामत हांव कुमटा वासूचे. आयचे कथामृतांतू हनुमानानं हिंदू महासागर पार करून सीता माताचं रक्षण कशें केलेली ह्या विशयावयली हांव काणी सांगत आसूं. श्रीरामचंद्राले हजार हजार वानर सैन्य जग पुरा सीता माता खातीर सोदिता आशिल्लीची. जाल्यार तांकां ती खंय आसा म्हूण सोदूचें जायना. तांतू केलो वानरांक खबर मेळटा की रावणान लागली लंकांत आसा म्हणून. जाल्यार तांकां विचार येता की लंका आसूचे समुद्रात एकडे 1000 मैली दूर तितून दूर वच्चे कोणे, कशी वच्चे, कशी रक्षण करचे म्हणून. केन्ना हे विशय हनुमानाक कळटा. हनुमान एक घडी काही विचार करना कशी वच्चे, कोण वच्चे इतून दूर म्हणून. तागेलो एक्का उद्देश आशिल्लो, मेगेल प्रभूक सीता मात जाय, तिगेल रक्षण करून तिका प्रभू लागीं हाडून पावोवप. तशी म्हणून तो महेंद्र पर्वतावयर चढता. पर्वतावयर चोण इतली शक्तीन तो गुडता म्हळ्यार थंय निर्वात निर्माण जावन ते पर्वतातून भांगर, रुप्पे, जीव, जंतू, झाड, रूख पुरा भायर येवन तागे म्हापशी वचप. हे पळोवन समुद्र देव आश्चर्यजनक जाता की म्हळ्यार हो कशी उडता बा इतली शक्ती ना म्हणून आश्चर्य जाता. ताकाच तो मंदार पर्वता लागीं विनंती करता हनुमानाक विश्राम करच्याक थोडे अवकाश दिवंक जाग दिवपाक. मेनका पर्वत समुद्रातून भायर येवन हनुमानाक विनंती करता तूं हांगा येवन बेगे वयली ಸ್ವಲ್ಪ वेळ विश्रांती कर म्हणून. हनुमान जाल्यार हनुमानाले दृढ संकल्प इतलो आशिल्लो की म्हळ्यार तो मेनका पर्वता वयर हात दवरून सांगता आतां विश्रांती करूंक समय समना. तुगेले तुका हांव आभारी आसा, कृतज्ञ आसा तुगेले सहाय्याक. जाल्यार सीता माता थंय कश्टांत आसा म्हूण त्या म्हणून प्रभू श्रीरामचंद्र चिंतीत आसा. असो वेळार हांव समय व्यर्थ करचो सम न्ही म्हणटा. मुखार हे निज भक्ताले प्रभू वयर आशिल्ले दृढ संकल्प. तशी तागेलें प्रयाण मुखार सीता वता आसतना ताका सिंहिका म्हणल्यार एक राक्षसी येदूर जाता. तिका ब्रह्माल वर आसता की म्हळ्यार हांगा तुकून कोणें पार जावचें. हनुमान तागेल्या योग सिद्धीना तागेलो आकार 10 योजना म्हळ्यार 80 मायल्स विस्तार व्हड करता. ती वयी तिगेली योग शक्तीनं मायावी शक्तीनं तिगेलो आकार 20 योजन व्हड करता तिगेलें तोंड. अशी दोगूय व्हड आकार करताची ती तोंड व्हड करून 100 योजन तिगेलें तोंड व्हड करता आसतना हनुमान तागेलो तो आकार योग सिद्धीनं सानू अंगुष्टा येदो करून येवन तिगे तोंडा भितर वता. तोंडा भितर वचून मागीर भायर येता आनी तिका सांगता ब्रह्मदेवाले वरा प्रमाणे हांव तुगेले तोंडा वचून भायर आयला. म्हळ्यार तुगेले म्हळ्यार तूं म्हाका घीण न्हू तुगेले वर सत्य केला म्हणून. सिंहिकाक हे आयकून भारी खुशी जाता आनी ती हनुमानाक आशिर्वाद दिवन मुखार पेटयता. हनुमान मुखार वता आसतना ताका अनेक राक्षस येदूर जाता. सुरसा तिका अतिंद्रिय शक्ती मस्त आसता. ती तिगेल मायावी शक्तीनं हनुमान वता आसतना तागेले सावळी वयर हात धरून ताका बंदी करता. त्या करतना ताका हनुमानाक मुखार वचचें जायना तिले तो ताका देंवता. तेदन ती तोंड व्हड करून हनुमानाक गिळच्या प्रयत्न करता. तेदन हनुमानय ताका योग सिद्धीन आकार व्हड करता. त्या प्रमाणे ती वय आनीकय तिगेलें तोंड व्हड करता. तेन्ना हनुमान योग सिद्धीन आकार सान करून तिका तोंडा भितर वचून हृदय पावता आनी तागे चूप नांगटान तिका हृदय पिनून घालता. ती थंय मरता आनी थंय तुकून तागे प्रयाण मुखार सिता. हांगा आमकां कळचें कसा की म्हळ्यार मस्तपटी आमी लेखताची पुरो जाल्लो आसा इतें जावका बा न्हू तर रेस्ट घेवया आनीच दोया म्हूण दिसता. जाल्यार हनुमान तशें न्हय आशिल्लो. सतत परिश्रमान विश्रांती नागतिल्ले सेवा मनोभावानं ताणें प्रभू श्रीरामचंद्रा खातीर वस्तू प्रयत्न पूर्वक
भक्ताने काम केलं. श्रीमद भागवतमाचे 11th कॅन्टो 19th चॅप्टर 21st श्लोकांतू सांगला की म्हणे देव सांगता मद्भक्ता पूज्याभ्यादिकाः सर्वभूतेषु मन्मती. म्हळ्यार देवाक केन्ना अती खूश जाता म्हळ्यार केन्ना तागे भक्त संतृप्त आसताची, केन्ना तागे भक्तांक गौरव मेळटा, प्रीती मेळटा, तेन्ना देवाक मस्त खुशी जातली. प्रभू रामचंद्रान मन केल्यार सक्कड राक्षसांक रावणाक सकट मारून सीता माताक रक्षण करून हाड येत आशिल्लो जाल्यार देवाक भक्ताले वैभव दाखोवचें आसता. त्या खातीर इतली सक्कड रामायण घडलें. सक्कड भक्तान तो हनुमानाक श्रेष्ठ स्थान दिला आनी हनुमान पूजनीय आसा. दासपदांतू ಎಷ್ಟು ಸಾಹಸವಂತ म्हणून एक पद बरयल्लें आसा. तांतू संपूर्ण हनुमानान लंका हिंदू महासागर दांडून लंका वतरी तागे सक्कड एक्टिविटीज ताजे भारी छंद वर्णन केलेलं असते भजनांतू. भक्तीन तो आमी कशें आसूं का म्हणून श्रील रूप गोस्वामी पद्यावळी वर्स 74 सांगताची गोपी भर्तुः पदकमलयो दासानु दासानु दासः. इतलं सांगून प्रभु श्री रामचंद्र की जय, श्री हनुमान की जय. हरे कृष्णा. धन्यवाद.